बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. Amen. म्हज्या मोगाच्यान सगळ्यांक देव बरो दीस दिव. प्रत्येक तरान ह्या सकाळच्या वेळार धा भासोवणी आमी उसारया आनी ह्या भासोवण्या वयर चलोवंक आमी आज सुम्याचो आदार मागया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय, हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलों आनी परतून ह्या देशान फाटीं हाडटलों. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमांच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज मागया आमी, कित्याक आज देवाचो अपारमीत मोगाची सकत आमी ह्या सकाळच्या वेळा अनुभव करया आनी म्हणया. Let us experience the presence of the Lord and sing. सकाळचं वेळ आमी सुमेच्या हातान समर्पण देऊया. ताची कृपा आमी अनुभव करया म्हणा. सगळे हाताकडच्या कामां जेजूच्या मुखार आमी समर्पण देऊया. आयचो दीस सुम्या आशीर्वादाची तू मुझ्या थंय सांगात तू मुझ्या संगत कामाच्या वेळार तुज्या कृपेन म्हाका त्या सक्तेर म्हाका आशीर्वाद. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज एक मोठवी शिकवण ह्या सकाळच्या वेळार हांव तुमच्या मुखार दवरता. I want to put before you a short teaching. हांव बागेवन तुमी बागेवन जाया. You shall be holy for I am holy. आमचो जेजू बागेवन तशेंच आमी बागेवन जायचे म्हण आज देवाचे आपोवणे जावन आसा. Today God's calling is that for us to become holy just as Christ was. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचेनो आज सांता भक्त आमच्या बरी मनशां आसाय बरें आसले, बागेवनपणी जियेल्ल्या कारणा खातीर आज सांतीपण अनुभव केल्ल्या कारणा खातीर आज सांत म्हण तांकां पासारला. Today the saints were just humans like us, but because they were holy just as Christ was, they are what they are called. हर एक सांत आवयच्या गर्भांतूनच भायर आयिल्ले. Every saint came from the womb of the mother. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आज आमी बागेवन जावचे खातीर देव आमकां आपोवणे दिवन आसा. Today God is calling us for holiness. थोडी आमच्या भितर अशी संवय आसा, संवयच्या कारणा खातीर अपवित्रपणान जियेल्ल्या कारणा खातीर आमी थंयच स्ट्रक जावन आसा. Due to some habits of ours, we get stuck in this unholiness. हांव सुमार 1.5 म्हयन्या पयले गडीत जाल्ले हांव तुमच्या मुखार दवरता. I share with you an incident that happened 1.5 months एका युवा जाणां शिकाप जाले आनी भायल्या गांवांत तो आसलो. जायते म्हयन्यातून ताका काम नासलें. a person, he finished his studies and applied for job at abroad. काम नासल्या कारणा खातीर म्हज्या मोगाचेनो रातभर ताका थोडे पार्ट टाइम काम आसले आनी रातभर नाका जाल्ले वायट मुवी पळोवन आसलो तो. He applied for a part-time job and then he saw filthy movies. आनी खंय तर पयस तो सोरोवन हर एक राती सोरोप येतालो तो. And every night he used to drink. आनी जायते दुकान बेजारां आसले. कित्याक म्हणल्यार हांव एकलोच पुतो आनी जायती रटावळी तेज्या माथ्यार आसली आनी खंयची ताका निभोवंक जावना, ताका मुखार वचूंक जावना, सगळी ताची वाटो स्टक जावन रावली. And as always was stuck because he had a lot of responsibility on his head. He didn't know what. म्हज्या मोगाचें आमच्या मागण्याचो व्हिडिओ कोणें ताका धाडले आनी तो व्हिडिओ पळयलो ताणें आनी तातूंत म्हजो नंबर फायंड आउट केलो. म्हाका ताणें कॉल केलें And he saw this video and he phoned at this number. आनी तो म्हणा लागलो की ब्रदर फाटल्या 3 वर्सां तर म्हज्या जिवितांत कितें ना कितें प्रॉब्लेम्स. Brother, for the past years there is some or the other problem. हांव कितें बरें करूं थंय वायट जावन वता. Whatever I do to good, it becomes हांव bad. मुखार वता तें स्टक जाता.
I go forward, I become stuck. हांव खंयी कामां करता ती 3 या 4 5 म्हयने वयर हांव रावंक जायना कितें ना कितें प्रॉब्लम्स हांव फाटीं येता Whatever job that I'm at 3-5 months and then I'm out. हर एक म्हजें जिवीत प्रॉब्लमाचें जावन आसा Every time my life is of म्हज्या problem. जिवितांत जायती अडखळ्यो आसात There is a lot of obstacles in my कित्याक life. देव म्हजें मागणें आयकना Why doesn't God hear my हांव prayer? न्हिदच्या पयलें सदां आमोरी करता Before going to bed, I say my prayer. हर एक दिसा ल्हानपणांत आमकां शिकयलो तेर्स हर एक राती हांव तेर्स करता Every night I say the rosary. कित्याक देव म्हज्या मागणें आयकना Because God doesn't hear my हांव prayers. सडनली बायबल उक्ते करता सर म्हाका मेळ्ळें 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16 I got this word 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16. बगार तुमका आपूण दिल्लो देव पगार तुमकां आपोवन दिल्लो देव जशे भाग्यवंत जसे भाग्यवंत तसे तुम्ही सर तुमचे तसे तुम्ही सर तुमचे चालींत सर तुमच्या सालींत भाग्यवंत जाया भाग्यवंत जाया सर तुमच्या सालींत तुम्ही भाग्यवंत जाया म्हणजे म्हाका चेनू हे बारीक कश्ट सालींत आमी भाग्यवंतपण आपणूक आमकां जायते कश्ट आसा ट्रान्सलेट To be holy yourselves in all your conduct is very difficult for us to follow. कितली युवक जाणां म्हाका ह्या दिसांनी फोन करतात आमच्या सालींत आमकां भाग्यवंतपण आपणूक येवंक जायना Many youth phone me and tell me it is difficult for us to be कितले holy in all युवतास conduct. गुप्ती सांगता आमी ड्रग्सांत आसा सोरांत आसा आमकां भाग्यवंतपण आपणूक जायना Many of them are in drugs, in alcohol. They can't be holy in their conduct. कितले रातभर नाका जाल्ली नेकेट पिक्चर पळोवन वायटपण पळोवन आसतात आमकां भाग्यवंतपण पळोवंक जायना Many youth night seeing naked pictures and can't live in holiness in their conduct. नॉट यूथ कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मग सगळे ह्या संवसारांत म्हज्या मग कितले जाणां आज नाका जाल्ल्या वाटेर जीवन आसा आमी Not only youth, many kinds of people are living in such ह्या kind of. भुरग्यान सांगलें की ब्रदर कित्याक म्हज्या जिवितांत आसलेले अडखळ Then this child asked, why this thing come into my ताका life? उतार हांवें ताका दिले I gave them this. आज देवाच्या चित्रान तूं भाग्यवंत जा The word of God says, you be holy. जेन्ना भाग्यवानपणान खंय तूं हात घालता ते काम तुजें पोंता पावतलें जोशुआ चॅप्टर 1 to 12 म्हणसर वाचा तुमकां कळटलें क्लियरली Joshua chapter 1 verse 1 to 12. If you read, you will come. देवाचे चित्र क्लियरली जोशुआक म्हणटा की जोशुआ तूं खंय वता थंय पर्यंत हांव येतालो God says to Joshua, Joshua, wherever you go, I will be with you. कित्याक हांव तुज्या सांगात आसतलो देव जावन आसा Because I am a God who is with you. सॉरी जोशुआ चॅप्टर 1 to 9 म्हणसर वाचा Read Joshua chapter 1 to 9. कित्याक म्हण जोशुआक म्हणटा की तूं खंय वता थंय हांव तुज्या सांगात येता Because God says to Joshua, wherever you are, I तुवें will पांय be दवरली with you. भूंय हांव आशिर्वादीत करता I will bless the land that you set your तुज्या foot on. खातीर हांव जेरिको वणत कुडक्याक घालता I will break for you the doors of Jericho. तुजे खातीर सगळे इस्रायला त्या वणतीतून भायर बसयल्या गांवांत पावयता To you and the whole nation of Israel, I'll reach them to the promised land. प्राइज द लॉर्ड Praise the Lord. म्हज्या मगाच्यान ह्या भावाक ते उतार जायते तोपल्या बरी जाले This person, it impacted the word. म्हज्या मगाच्यान तो एकच म्हणा लागलो खंडीत जावन ब्रदर म्हाका बदलो मन आसा Indeed, I want to change. आनी जायत्यो संवय तो उचार म्हणा लागलो म्हज्या जिवितांत ही संवय आसा These are all the habits in my life, he told me. त्या राती आमी दोगे जाण थंय सांगात थोडे मागणे केले We prayed together for हर the एक night. आमचो व्हिडिओ पळोवंक ताणें सुरू केले Every day he watched the फकत video. 18 दिसा भितर एका फाव ते काम सोबेन फाव केले Within 18 days, he got a job आज that हर he एक needed. संजेर तो 1 घंटो मागणे केल्ल्या शिवाय निदाना Today, every evening, 1 hour after prayers, he goes to sleep. परतून आमकां देवाचें उतर म्हणटा की वर्स 16 Again, verse 16 says, पवित्र पुस्तके बरोवन आसा पवित्र पुस्तक हे बरोवन आसा हांव भाग्यवंत देखून हांव भाग्यवंत देखून तुम्ही भाग्यवंत जाय तुम्ही भाग्यवंत जायचे जसो हांव भाग्यवंत म्हजो बाप भाग्यवंत तशे आज तुम्ही भाग्यवंत जायचे just as I am holy, my Father is holy, the same way you also be holy. जेन्ना भाग्यवंतपण तूं जियेते देवाचे सकत तूं अनुभव करूंक शकताय When you are in holiness, you can experience the power जेन्ना of भाग्यवंतपण जियेते सुमीची दैवी पदवी तूं पळोवंक तूं शकताय When you are in the power of God, you experience His presence. कित्याक जसो म्हजो बाप भाग्यवंत तसो हांव भाग्यवंत तूं म्हजो पूत तूंय भाग्यवंत जायची Just as my Father and I am holy, you are also holy. You are my कित्याक तूं child. म्हजें दूत तुवें भाग्यवंत जावंक जाय Because you are my daughter, you should be holy. कित्याक तुवें म्हज्या सांगाता सर्गाच्या राजांत भितर सरोंक जाय Because with me, you should enter the kingdom of God. लेविटिकल्स चॅप्टर 11 वर्स 45 देवाचे उतर आमकां म्हणटा की Leviticus chapter 11 verse 45 says, तुमचो देव जावचे खातीर तुमचो देव जावचे खातीर देव जावचे खातीर तुमकां इजिप्तांतले भायर काडिल्लो
सरस्पर हंस हंस इजिप्तांतून कष्टातून भायर काडलो सरस्पर हंस देखून तुम्ही पवित्र जावंक जाय. देखून तुम्ही आज पवित्र जावंक जाय. कित्याक म्हणल्यार रे हांवें कालच्या ब्रेस्ताराच्या आराधनांत सांगलें कित्याक म्हणल्यार जायते गाडवान देवाच्या दुताक पळय बालामाक पळोवंक जावना. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच म्हज्या मोगाचें आज परतून म्हणटा हांव आज भाग्यवन पोवन जितले आमी भाग्यवनपण आपणावन घेता भाग्यवन जावंक आमी ट्राय करता भाग्यवन जावंक आमी कृपा मागून घेता खंडीत जावन तो देव आमकां दिश्टीक पडटा. ट्रान्सलेट. The more we try to become holy, the grace of God comes upon us. Praise the Lord. Continue. कित्याक हांव पवित्र. कित्याक हांव पवित्र. Leviticus chapter 20 verse 26. Leviticus chapter 20 verse 26 says, तुम्ही म्हाका पवित्र जावंक जाय. तुम्ही म्हाका पवित्र जावंक जाय. आज इतलेच म्हाका दुसरें कांयच नाका तुमचे तावन तुम्ही पवित्र जावंक जाय. कित्याक हांव सरस्पर पवित्र. हांव सर्वेस्पर देव तो पवित्र. आनी तुम्ही म्हजीच जावचे खातीर. तुम्ही म्हजीच जावच्या खातीर म्हजो पूत म्हजे धू जावच्या खातीर हांव तुमकां ह्या सर लोकां मदले ह्या सर वायटपणा तावन ह्या सर खोट्यापणा तावन ह्या सर खोट्या साली तावन वायटपणाच्या सांकळे तावन काडून वेगळी करतालो. काडून वेगळी करतालो. कित्याक तुम्ही म्हजी जावंक जाय. आज देवाचे तर म्हणटा कोणय रडोवंक नजो कोणय कश्टान आसूंक नजो कोणय दुखान आसूंक नजो. ही देवाची मांडावळ. हे दूख कश्ट इराराय बेजाराय अडकळ्यो पुरो खंय तावन येयला देवसराच्या मोसरा द्वारी आज आमच्या जिवितान येवन पडला. त्या खातीर आमी ताच्या मोसराक वळाक जावन ताच्या त्या बनपासान आमी भितर सरचे नाका. त्या भोवनितीदार देवा सांगाता आज रावन ताची कृपा आमी अनुभव करया. हांगा टेस्टमनी आसा. हे टेस्टमनी तुमी पळया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विल्मा. हांव वसई रावतां. म्हजी टेस्टमनी जावन आसा की गेल्या 5-6 म्हयन्यांतल्यान म्हज्या उजव्या पांयान कठीण दूख आशिल्लें. म्हाका उबें रावंक जायनासलें बसूंक जायनासलें आनी चलूंकय जायनासलें आनी हांव मस्ती इराराय जाल्लीं कितें करचें म्हूण म्हाका समजनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें आनी तांकां सांगलें. तांणी म्हाका सांगलें की दैविक कुर्साचो तेस कर आनी कुर्साचें मागणें म्हूण आनी हांव सदांच करूंक लागलीं. तशेंच 12 मिनटाचो विडियोय हांव फॉलो करतालें आनी ताच्या मागीर म्हाका दूख इल्ली इल्ली उणें जावंक लागली आनी परच्या नायट विजिलांत हांवें भाग घेतलो आनी त्या दिसतावन हांव कंप्लीट बरी आसा. देखून हांव काळजांत हांव जेजूक आर्गां दितां. तशेंच म्हज्या पासून मागल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाकी हांव आर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ह्या भयणीक कशें जेजून हात लावन बरेपण लाभयला. just as Jesus healed this lady, म्हज्या मोगाचें न्हू तोच देव आज आमकां भाग्यवनपणा आपोवन आसा. that same God is calling us to आज holiness. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी त्या सुम्या सांगाता एक जावन रावया. Let us be one with the Lord. 2 Corinthians chapter 7 verse 1 आमकां म्हणटा की 2 Corinthians 7:1 says, म्हज्या मोगाचें न्हू म्हज्या मोगाचें न्हू असल्यो बसवण्यो आमकां मेळ्ळ्यात देखून असल्यो बसवण्यो आमकां मेळ्ळ्या देखून कुडी आनी आत्म्याच्या सर अशुद्धपणांतले कुडी आनी आत्म्याचे सर अशुद्धपणांतले आमी आमकांच नितळ करून घेवया. आमकांच नितळ करुया. कित्याक म्हणल्यार आद्वेंताच्या काळार आसा आमकांच आमी नितळ करया. आज तूं आमकांच आमी नितळ केल्ले वय जाल्यार फाल्यां आमी अद्भुतां पळयतले. आज आमकांच आमी नितळ केल्ली वय जाल्यार फाल्यां आमी आश्चर्या पळयतले. आज आमकांच आमी नितळ केल्ली वय जाल्यार फाल्यां खंडीत जावन आमी गूण जावचे सकत अनुभव करतले. आज आमकांच आमी नितळ केल्ली वय जाल्यार सोम्याची महान सकत आमी अनुभव करून येतले. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक देवाचे उतर म्हणटा की आमकां जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 आनी फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें तुमकांच तुमी पवित्र करा कित्याक फाल्यां सर्वेस्पर तुमच्या मदें अजापा करतालो. आज आमकांच आमी नितळ करया. फाल्यां सर्वेस्पर आमच्या मदें अजापा करतालो. फाल्यां न्हय म्हज्या मोगाचेर ह्याच कडये ह्याच वेळा ह्याच दीस सर्वेस्पर आमच्या मदें अजापा करतालो. आमच्या दोळे आमी धांपया. हात आमचे उक्ते दवरया. त्या सोम्याची महिमा आमी अनुभव करया. आजचो दीस ताचे सांगात आमी खर्च करया. पवित्र जावया. आज आमी नितळ जावया. खंयच्याय वायट सवय सोडूंक ट्राय करया. भाग्यवनपणे जिवीत आज आमी सुरू करया. सोम्या सांगात रावून
ह्या मागण्यात जर जाल्यार चड एकलो म्हणून आशीर्वाद ताचे कश्ट हळू तांची समय काढ जेजू तांची अडकळ पयस कर तुझ्या रक्तान नितळ कर अभिषेक कर anoint कर कित्याक तू पवित्र तुझी भुरगीं आमकां पवित्र जावंक योग्य कर जेजू आमी सांपडाले सगळे संकटांतून आमकां सुटका लाभ सगळे उणेपण आमचेतून काढ सगळे बॉन्ड्स ब्रेक कर आशीर्वाद आमचे देवन सकत आमचे देवन कृपा आमचे देवन वाळून तुझ्या पदव्यान रक्तान आमकां नितळ कर अभिषेक घडनासलो उंचायेक मेळनासलो जेजूचो परमीत चिंतूक ना देखूक ना येदोळ हांवें भोगूंक ना सगळे आमचे उणेपण कर के जेजू आमकां उबार या जेजू आमकां कृपा लाभूं दी दुश्मन के उणो तुटोन घालूंक व्यसम आमचे जिविताक घेवन दी हाता घाल्ले कामास मोता पावून दी आमची बरी भलायकी आमकां जण एकला फौज जावं दी हॉस्पिटलांत असल्यांक बरी भलायकी लाभून दी आमचे माग म्हणले आशीर्वादांनी भरून दी ते पयशांची अडचण असल्यांक ह्या दिसा देव तांची अडकळ पयस करून दी असमाधान असल्यांक समाधान लाभून दी व्यसमांनी भरून दी व्यसमांनी भरून दी व्यसमांनी भरून दी व्यसमांनी भरून दी सर्वांतर मार्गेला क्रांतला जेजू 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 आज जण एकला ते कृपेन बोल सगळे मागणे ऐकतले तुझ्या पदव्यान बोल दैविक शक्तीन बोल कृपेन बोल आशीर्वादांनी बोल आमेन प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू हांवें काल तुमकां अनाउन्स केले परतून शॉर्ट अनाउन्स करता की ह्याच सोमारा लाईव्ह थँक्स गिविंग मीस आनी आराधन सांगाता मेळून एका वराचे आसतले जायती भावणे लिंक फॉरवर्ड करा आनी जायते म्हणून जॉईन जाया आमचे हर एक मागणे इंग्लीश आनी कोंकणीत आसता कोंकणी आनी इंग्लीश आसता जायत्या लोकांक धडा आनी देवाचे तर जण एकल्या लागीं पावून दी आमेन.